मोगाचेनो ह्या वर्त्या संतोषाच्या दिसा नव्या वर्सा नवो दीस आमी मोगान आनी मैपासान सुरू करुया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। कीर्तन 20 आनी 6 वोळ 2 आनी 3 अशें म्हणटा। म्हजी परीक्षा कर सर्वेस्परा, म्हाका पारखून पळय, म्हजें मौन आनी म्हजें काळीज तपासून पळय, कित्याक तुजो विश्वासी मोग म्हज्या दोळ्या मुखार आसा। तुज्या सताचे वाटेन हांव चलतां। सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग दोळ्या मुखार आसा, सदांच आसा, आनी ताणें दाखयलां सताच्या वाटेन चलोवंक एक दीस तो आमकां अवकाश करून दिता। एका रितीन ताचो आदार आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें वळखून घेवया आनी ताका आमचे मदें आमी मानान आनी गौरवान आराधन करच्याक स्वागत करया। गावन गीत मान आनी महिमा दैवीक गायना बुकांत A20। माननी महिमा आराधन तुका सोम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी। माननी महिमा आराधन तुका सोम्या, वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो, देव पण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो। पाताक मातयेक सांडू मनीस जावन जियेलो, उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदां दिलो। माननी महिमा आराधन तुका सोम्या, हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी। माननी महिमा आराधन तुका सोम्या, निमान्या त्या जेवणार मोगा मंदामेन दिलो, सेवेन जिवी जोरो पायशी सांचे दुले। निमान्या त्या जेवणार मोगा मंदामेन दिलो, सेवेन जिवी जोरो पायशी सांचे दुले। उंडो वायन मास रगत कर तुझे कुडीन बदल्लो, म्हज्या उगडा साकारात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलो।
हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या हालेलुया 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 महिमा स्तुती बड़ा प्रकाश सौम्या सस्ता जा सस्ता हालेलुया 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 आराधन तुका त्रियेकवन थोडो वेळ आमचे आत उक्ते दवरया जाल्यार आमचे दोळे धांपून दवरया जेजू म्हाका आनी तुमकां आपोवन आसा देवाचें उतर म्हणटा तुजें सगळें आरबार देवाचेर सोड तो सगळें तुमचे कश्ट ताचेर घेतलो तुमचे उणेपण अस्कत खाय पयस करतलो तुज्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो सगळें तुजें उणेपण खंयचीय अस्कत काय भरल्यार तरी तो पयस करतलो जेजू तुका आपयता जेजू तुका आपडटा आतां जेजू तुका आपडते आसा सोमयाची सकत आमी अनुभव करया सोमयाची पदवी आमी अनुभव करया सोमयाची सकत आमी अनुभव करया ताची कृपा ताची सकत आमी अनुभव करया ताची कृपा आनी ताची सकत आमी अनुभव करया तुका स्पर्श करते आसा तुका आपडते आसा जेजू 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 तुका आपडते आसा तुका आपोवन आसा तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां म्हणटा तो इसाया प्रवक्त्याच्या बुकांत अध्याय 9:9 वळ 15 आनी 16 म्हणटा एक स्त्री आपल्या देवाच्या बाळकाक विसरत गाय आपल्या कुसवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर बरयलां ताच्या की वर्तें बाग आमकां खंय मेळटा मोगाळ भाव भयणीनो पळय ताची सकत पळय तो खाकुळदार जावन आसा तो दयाळ जावन आसा तो मोगाळ इश्ट जावन आसा तो तुका सांडचो ना तो तुका सोडून घालिना तुज्या लागींत तो आसा तुज्या लागींत तो आसा ह्या सकाळी तूं ताच्या मुखार आसाय कित्याक ताणेंच तुका उठयलां ताणेंच तुका लागीं आपयलां ताणेंच तुका ताच्या मुखार रावचें भाग फावो केलां ताची वर्ती सकत तुजेर देवून आयल्या तो तुका आपयता तो तुका आपडता तो तुका उलो मारता तोच तुका आपडते आसा तुका आपयते आसा ताच्या वेंगेंत तुका
आनी म्हाका घेवच्याक तो राखोन आसा. ये लागीं ये, ताका पळय, ताकाच पळय. आत्मीक दृश्टीन तो आमकां पळयता, तो आमकां आपयता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका पळयता, त्या कश्टांत समस्येंत आसाय, मोगान म्हाका जेजू तुका आपयते आसा. जेजू तुका आपोवन आसायच्या दिसा तो घेता, खंयच्याय सिच्युएशनांत, खंयच्याय परिस्थितींत तूं आसाय, पातकां म्हजी तुका तो आपडूंक आशेता, तुका तो आपडूंक आशेता. जेजू जेजू जेजू, तुज्या विशयी ताका कळीत आसा. जेजू जेजू सगळें तें सोम्याक कळीत आसा, सगळें तें जेजू कळीत आसा. जेजू जेजू जेजू, तुज्या विशयी ताका कळीत आसा. जेजू जेजू जेजू, जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू जेजू जेजू, धर्म त्यांची अध्याय 2 ओळ 21 आमकां म्हणटा, सोम्याचें नांव उलो मारतल्या हरी एकल्याक सडवट लाभता. जेजू जेजू, ताचें नांव याद सकाळी उलो मारया, ताची सकत अनुभव करया. सगळ्या बंद पसातावन आमकां सोडवण लाभयता. ह्या वेळार जेजू जेजू जेजू, ओय जेजू, जेजू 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 उलो मारया. आमी ताका सगळे उलो मारया, आमचे हात उबारून ताका उलो मारया. जेजू ओय जेजू, जेजूचें नांव आमी उलो मारया, जेजूचें नांव आमी उलो मारया, ताची सकत अनुभव करया. मोगान म्हाका आनी तुमकां तो पळयते आसा. तो आमकां आमचो मोगाळ इश्ट काकुळदार जावन आसा, मोगाळ इश्ट जावन आसा. तो दयाळ दाखयता आमकां. आमचे समस्या जावन आमकां परिहार करूंक आमकां तो आपयते आसा. आमकां आमच्या समस्या जावन सोडोवंक तो आमकां आपयते आसा. दोळ्यांची दुखां तो पुसता, आमचे कश्ट तो आळू करता, उणेपण तो पयस करते आसा. ताची काकळूत अनुभव करया. जेजूक आमी उलो मारया. जेजू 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 जेजू, जेजू जेजू जेजू, जेजू जेजू जेजू, जेजू जेजू जेजू, जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेगीन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू
म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू जेजू त्याच मोगान त्याच मायपासान तो आमकां आपयते आसा आमकां सर आमच्या पिडेंतावन तो पयस करते आसा तो आमकां जैत दिते आसा तो आमकां संतोषान भरते आसा खंयच्याय निराशपणांतले आमकां तो पयस करते आसा आमी ताका दुबावता आसतना तो आमकां सकत दिता सर्व खाळी आमकां तो राखता आनी सांबाळता आनी आमकां पोसता म्हणटा जेजू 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 हर एका आमच्या कश्टा वेळार संकश्टा वेळार तो आमकां सांबाळता तोच आमचो बरो गवळी सदांच तो आमकां राखता सदांच तो आमकां पोसता तो आमचो खरो गवळी जावन आसा जिणेंत आमी कंगाल जाता आसतना खंयची दुकान आमी बुडटा आसतना सोम्याक आमी उलो मारया मोगाळ भाव भयणीनो खंयचेय तो आमकां उणें करिना एका आवय समंता म्हणली एका आवय आपल्याच्या भुरग्यां खातीर मागते आसा आपल्या भुरग्यांक ताचे थंय तिचे थंय आपयते आसा मोगाळ भुरग्यानो आवयक कश्टी नाकात आमची ती आवय आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आमच्या कश्टांत ती आमकां सांगात दिता कश्टांत आसतना ती आवय आपल्या भुरग्यांक आपयता रोशन डिसिल्वा आपणाच्या दुये खातीर मागते आसा पिडेंत या कश्टांत पडून नजो म्हणून ताच्या बऱ्या भलायके खातीर मागते आसा जेजू जेजू लेट्टी पिंटो आपल्या दुये खातीर मागते आसा बरो फुडार जोडच्या खातीर ताच्या दुयेक बरी बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागते आसा मोगळा जेजू तुजे थंय आयिल्ल्या हर एकल्यांक तूं पयस करिनाय तुका तूं सदांच तुजे संगी दवरताय आमच्या भाव भयणींक जो तुजे लागीं मागते आसात तुजे लागीं विनंती करते आसात सगळ्यांक तुजे थंय घे काळजाचे अत्रेक मनाची बोगणां तूं समजताय ह्या आमच्या भाव भयणींक तांच्या काळजाचे अत्रेक तूं दिताय म्हणलो बरवसो तुजे थंय दवरता सॅनविटा आणि नितिशा टर्न बॅक इज कॉलिंग यू तो तुका आपयते आसा पाड रस्त्याचेर वेते आसात बरो रस्तो मेळच्या खातीर देव तुमकां वाट दाखयते आसा सॅनविटा नितिशा ताच्या मेटांनी चलोवंक ताचे थंय येया जेजू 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 कीर्तन 18 वोळ 1 आनी 2 म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बाळ सर्वेस्परो म्हजें खडाप म्हजें कोठें म्हजो सडवंदार म्हजो देव म्हजें खडाप हांव तुका शरणा येता कीर्तन 40 आनी 6 वोळ 1 तावन 3 म्हणसर आमकां आमी आयकता देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो थायार देखून भुंय खांपत जाल्यारी दोंगरो दर्याच्या गुंडायेंत पडत जाल्यारी दर्याचें उदक गरजून वसत जाल्यारी आनी ताचें उसांबळान दोंगर थरथरीत जाल्यारी हांव भियेवचो ना दळबारांचो सर्वेस्परो आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमच्या खोटे
खंयच्याय रितीनी खंयच्याय वेळार तूं आमकां सांबाळताय पोसताय तूं आमचे संगी रावताय जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका आपयता परतून आमी गावया तोच जेजू आमकां आपयते आसा जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 हालेलुया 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 आराधना तुका जेजू महिमा तुका जेजू मंगळाप तुका जेजू आराधना तुका जेजू वाकडी तुका जेजू हालेलुया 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 म्हज्या उपरांत तुम्ही म्हणा एवकारिस्तांत असलेल्या जेजू येवकारींत असलेल्या जेजू हांव तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता एवकारिस्तांत असलेल्या जेजू येवकारींत असलेल्या जेजू हांव तुका आराधन हांव करता तुका आराधन करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुका वाखणता हांव तुका वाकणता हांव तुका वाखणता हांव तुका वाकणता हांव तुका दिन वाचता हांव तुका दिन वाचता हांव तुका दिन वाचता हांव तुका दिन वाचता हांव तुका ओगळशिता तुका होगळशिता हांव तुका ओगळशिता तुका होगळशिता एवकारिस्तांत असलेल्या जेजू येवकारीस्तांत असलेल्या जेजू एवकारिस्तांत असलेल्या जेजू येवकारीस्तांत असलेल्या जेजू 2025 वर्सांत 25 वर्सांत 2025 वर्सांत 2025 वर्सांत तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणाक केल्ल्या सर बरेपणाक तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर केल्ल्या सर बरेपणा खातीर हांव तुजी स्तुती करता हांव तुजी स्तुती करता हांव तुका अर्गां दिता अर्गां दिता हांव तुका महिमा दिता महिमा दिता सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुजेर हांव पाती येता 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 तुजेर हांव म्हजो बरवसो दवरता बरवसो दवरता तुजेर हांव बरवसता तुजेर हांव बरवसता तुजेर हांव बरवसता तुजेर हांव बरवसता तुजें नांव हांव आराधन करता हांव आराधन करता तुजें नांव हांव आराधन करता नांव हांव आराधन करता तुजेर हांव आराधन करता तुजेर हांव आराधन करता तुका हांव आराधन करता हांव आराधन करता तुका हांव वाखणता हांव वाकणता तुका हांव दिन वाचता हांव दिन वाचता तुका हांव ओगळशिता होगळशिता तुका हांव वंदिता हांव वंदिता तुका हांव नमस्कार करता नमस्कार करता तुका हांव वाखणता हांव वाकणता तुका हांव वाखणता हांव वाकणता तुका हांव वाखणता वाकणता तुका हांव वाखणता वाकणता तुजी हांव स्तुती करता स्तुती करता तुजी हांव स्तुती करता स्तुती करता तुजी हांव स्तुती करता स्तुती करता हालेलुया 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 सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू ये म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या घराण्यांत म्हज्या घराण्यांत ये म्हज्या घराण्यांत ये म्हज्या घराण्यांत ये म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या काळजांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या
वाड्यांत म्हज्या वाड्यांत ये म्हज्या वाड्यांत म्हज्या वाड्यांत ये म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत सोमया जेजू सोमया जेजू सोमया जेजू सोमया जेजू तुवें मुळाई तुवें म्हळाय सदां सदां पयलें देवाचें राज देवाचें राज तुवें मुळाई तुवें म्हळाय सदां देवाचें राज सदां देवाचें राज सदां पयलें देवाचें राज पयलें देवाचें राज सदां पयलें देवाचें राज पयलें देवाचें राज आनी हेर सगळें तुका मेळटलें सगळें तुका मेळटलें आनी हेर सगळें तुका मेळटलें सगळें तुका मेळटलें सोमया जेजू सोमया जेजू सोमया जेजू सोमया जेजू तुज्या राज्यांत तुज्या राजांत तुज्या राज्यांत तुज्या राजांत शांती आसा शांती आसा समाधान आसा समाधान आसा बेसांव आसा बेसांव आसा आशिर्वादां आसात आशिर्वादां आसात सोमया जेजू सोमया जेजू तुज्या राजांत तुज्या राजांत तुज्या राजांत तुज्या राजांत शांती आसा शांती आसा समाधान आसा समाधान आसा बेसांव आसा बेसांव आसा आशिर्वादां आसात आशिर्वादां आसात ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू दिसान दीस सांदीस दिसान दीस सांदीस तुझे राज तुझे राज तुझे राज तुझे राज अनुभव करूंक अनुभव करूंक अनुभव करूंक अनुभव करूंक म्हाका आधार दी आधार दी म्हाका बोळ दी म्हाका बोळ दी म्हाका सकत दी सकत दी म्हाका कृपा दी सुरुपा दी हालेलुया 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 जेजू राया जेजू राया गवळ्या म्हज्या गवळ्या म्हज्या हिनांत म्हाका हिनांत म्हाका पाटी घे पाटिंगे सोमया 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 तुज्या हिणान म्हाका पाटीं घे म्हाका पाटिंगे सोमया जेजू सोमया जेजू तुज्या हिणान म्हाका पाटीं घे म्हाका पाटिंगे तूंच म्हाका पुरो सोमया जेजू पुरो सोमया जेजू तूंच म्हाका पुरो सोमया जेजू सोमया जेजू तुजेंच नांव हांव वगळशितां नांव गोळसिता तुजेंच नांव म्हज्या वोंटांचेर हांव गायतां तुजें नांव सदांच नांव हांव होगळजितां हांव गोळसिता तूंच पुरो तूंच पुरो. म्हाका तूंच पुरो म्हाका पुरो ई 9 पांचसंको 112 तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो पोसकताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कर पारो पोसकताय तूं दिवन सरो दुस्माना तावन कर पारो तूंच पुरो सोमया तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो तूंच पुरो सोमया तूंच पुरो तूंच म्हजो गवळी बरो तूंच पुरो सोमया तूंच म्हजो आधार तूंच म्हजो आधार तूंच म्हाका सर्गाक पावोवचें दार म्हजी वाट सुकलेल्या वेळार तूंच म्हाका फुडार दाखयताय तूंच म्हाका वाट दाखयताय तूंच म्हाका सदांच हरी एका रितीनी हरी एका संगतीनी हरी एका सन्निवेशा वेळार म्हाका तुजी वाट दाखयताय तूं सादार म्हाका तूं सादार तूं सर्गार पावोवचें दार तूं सादार म्हाका तूं सादार तूं सर्गार पावोवचें दार वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफुदार वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार पातकी मनशांक माफुदार तूं सादार सोमया तूं सादार तूं सर्गार पावोवचें दार तूं सादार सोमया तूं सादार तूं सर्गार पावोवचें दार तूंच पुरो सोमया म्हाका तूंच पुरो तुज्या वाटेस म्हाका सोलोवंक तूंच जावन आसाय म्हजो दिवो जीव दितलोय सदांच
कष्टांत आसल्या वेळार हांव तुजे लागीं येता. तूंच म्हाका राखताय, सांबाळताय, पोसताय. परवासाचें खीर्ण जावन तूं म्हाका म्हजें जिवीत जोडूंक तुजे लागीं तूं म्हाका आपयताय. त्या वाटेन चलोवंक, त्या वाटेन समकोवंक म्हाका तूं आदार दी. तूंच म्हाका बरवसो, तूंच म्हजो बरवसो, तूंच म्हजें आदार. आतां आमी आमच्यो गरजो आनी आमचे ते सावां त्याच सक्रामेतांत आशिल्ल्या जेजू थंय आमी उसान सांगया आनी आमी सगळ्यां खातीर मागया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात आनी मागणें विचारतात. डॅनियल मेंडोन्सा जल्मा दिसा बाबतीन आमच्या लागीं मागणें विचारता. कार्मेन क्रास्टा जल्मा दिसा बाबतीन मागणें विचारतात. श्यामा भारद्वाज दुबय तावन, तशेंच जेनिफर रॉड्रिगस वो मंजूर तावन. पवित्र काळजाच्या मनाक अर्गां दिता जल्मा दिसा बाबतीन आनी मागता पुष्पलता डिसोजा. देवाक अर्गां दिवन जल्मा दिसा खातीर मागोवंक आशेता. फ्लॉसी रॉड्रिगस कुलशेकर तावन, तशेंच विवेट लुईस कॅनडा तावन, तशेंच स्टेला मारिया मेंडोन्सा बारकूर तावन. तुमकां सर्वांक तुमच्या जल्मा दिसाच्या बाबतीन देवा बापाक आमी अर्गां दिता. तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर पडोवन दित म्हणून आमी मागता. जिवितांत लाभलेल्या साबार आशिर्वादां पासत आज देवाक अर्गां दितात आनी मागोवंक आशेतात. जुडीत क्वेलो गुरपुरू कैकंबा तावन, निकिता मेंडोन्सा मीरा रोड तावन, क्रिस मेंडोन्सा मीरा रोड तावन, रेजिना पिंटो आनी कुटाम जेजूच्या पवित्र काळजाक मागणें विचारतात आनी मुरये लागीं मागणां विचारतात. तशेंच दीप्त डिसिल्वा देवाक अर्गां दिवन मीस दितात. मारिया डिसोजा, तशेंच लॉरेन्स पिंटो बोळकुंजे तावन, तशेंच ॲडलिन ग्रेस वेगस बचप्यां तावन, एंजेलिना कॉसेसांव आनी वीरा मतायस शिरवां तावन. जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशिर्वादांक अर्गां दिता आसतना आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. शिक्वेरा फॅमिली तांच्या काजराक तांचे भुरग्यांचें काजर जावचें आसा. ते काजर अपुरबायन जावच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारतात. मेलिसा तांच्या भुरग्यां खातीर मॅनिश एंड प्रितिका दुबय तावन. बऱ्या भलायके खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारतात. नॉयल डिसोजा मुंबय तावन. बरें पैण जावच्या खातीर मागणें विचारता. मारिया डिसोजा, तशेंच अबिनेर डिसोजा आमच्या लागीं मागोवंक विचारता. कोडयाळ तावन. अनिता डिसोजा आनी कुटुंब क्रिसेल अँड एडविन्स पीसफुल वेडिंग सेरेमनी बऱ्या तांचें काजर जावच्या खातीर. गोल्डन हॅमिल्टन डिसोजा अँड जेनिफर सल्डाना वलेन्सिया तावन आमच्या लागीं मागणें विचारतात. जिवितांत ह्या संवसारांत संभ्रम म्हणून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां ससनाचो विशय मागता. all the souls of Juliana's family Nellikar town, all departed souls from purgatory, Shanti Norona आणि कुटुंब कोडयाळ town, soul of Leticia De Silva, soul of Wilson Seravo,
Matthias Serravo and Wilfred Serravo Nidodi Town. Soul of Felix Rodriguez, 3rd death anniversary. Soul of Cyril de Costa and Presse de Costa. Soul of Benny de Souza and Oliver Coelho. Soul of Vincent de Souza. Soul of Benny de Costa. Soul of Philomena Montero. For all the souls in the purgatory, Vasant and Marita Fernandez and Kutam. Soul of Matthias Tauro, Cecilia Tauro and Michael Tauro. All the souls of Jerome de Souza's family, Agnes de Souza, Jane Alice de Souza, Nirmarga Town. Soul of Juliana Paes. या आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून जेजूची कृपा आमच्या जिविताचेर मागून घेवया आनी दिमी मोडून सक्रामेंतांत असल्या जेजूचे आशीर्वाद आमी जोडून घेवया. गीत नंबर A15, A15. संतोषाची बोबाट मार सोमे जनांगानो अर्गांदिया दिन वासुया देवा सर्लोकानो संतोषान बोगाले पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्लास गीत गाऊन माना ताच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकूटाम जावन या वेदी समोर आमी परतून आयल्या. देवाक आमी अर्गां दिवया आनी एमेसाचें बलिदान पेटयता आसतना खंयच्याय रितीनी आमी एकामेका तावन या देवा तावन पयस गेल्या तर आमी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोत बग्यावन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खकलूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा तुझ्या पुताच्या जल्मा वरवीं नवो उजवाड नवे संवसाराचेर दयेन पंकयलोय. ओंकार मरयेचो पूत जावन आमच्या सैबाचो तो वांटेली जालो.
देखून ताच्या दैवीक जिवितांत ताणें वांटली जावंक आमकां फोवो कर. या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो, देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. न्ही जाय की आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. मोगाचे न्हू, आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातलें हांव तें आमकां येदोळ पर्यान उगडापे जावंक ना. पूण तें उगडापे जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले हांव जाल्यार आमी ताचे सारकीं जातले हांव म्हूण जाणाव. ताचे तें आसा आशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे. पातकांक काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे तें कसलेंच पातक ना. ताचे सोवे जियेतलो कोणूच पातक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना. पातक्याक ताची वळखी ना. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया. कित्याक ताणें केल्यात विचिंत्रा. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायला. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. पृथ्वेर शेकान शेक असलेल्या लोकान आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर्व भूनिवास्यानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. किन्नरे हाती घेवन गितां गाया. विणे वाजोवन मधुर संगीत करा. तूं तरी कोंब फुंकून सर्वेस्पर रायाक जैत मागा. श्लोक. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सोडवण देखली. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक स्विकार करतल्या सोमेस्तांक देवाची भुरगीं जावंचे हक्क ताणें दिले. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे उतर पावते प्रगटचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा आपल्या शिसांसरची येताल्या जेजूक पळयोवन जुवांवन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदीं आसलोलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता. म्हणून हांवें म्हळें तें हाचे सुबेशांत तो कोण म्हणून हांव सुनेणो आसलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडाप करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ही साक्ष दिवन तो म्हणालो, पवित्रात्मो पारव्याच्या रुपार सर्गींत तावन देवुल्लो
आनी ताचे वयर रावुल्लो हांवें देखलो. तो कोण म्हणून हांव नेणा आसलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मो देवुल्लो आनी रावुल्लो तूं देखतलोय, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो. म्हणून म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. आमचें नांव आमकां सोमेस्तांक उलो करता आसतना तें बारीक अपुरबायेचें, आनी तें नांव आमकां चड आनी चड गरजेचें. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र नांवाची परब आमकां व्हडा संभ्रमान आचरण करूंक आपोवणें दिता. आमचें नांव आमकां मोगाचें म्हणटा आमी. आमचें नांव आमकां आमच्या आवय बापायन दिल्लें जावन आसा, कित्याक आमच्या बपतिस्मा वेळार आमकां आमचें नांव दिवन आमकां त्या नांवान उलो करता आसतना आमकां चड आनी चड संतोश. पूण जेजूच्या पवित्र नांवाचें परब आमी आचरण करता आसतना जेजूचें नांव संवसाराचेर हर एकल्या मनशाच्या तोंडाचेर पडटा आसतना आमची तकली आमी बागयता. त्या नांवाचेर सकत आसा, बोळ आसा. त्या नांवांत हर एक आमच्या क्रिस्तांव समर्थतेचो अर्थ भितर बुडोवन आसा या अंदोवन आसा. त्या नांवांत हर एक सकत आसा म्हणटा आसतना तें नांव उलो केल्ल्या तितलें नांव खंयचेंय आमी दुसरें उलो करिना. आमचे मदें थोड्यांनी सांता मुक्तांची नांवां आमकां दिल्यांत, कित्याक तांचे मरिफात आमी मागता आसतना, आमी कश्टांत अंकश्टांत संकश्टांत आसता आसतना आमकां ती मदत करतली, आमकां ती आदार दितली, आमकां ती सहाय दितली म्हणल्या इराद्यान सांता मुक्ताची नांवां आमी घेता. आनी हर एकल्याचें नांव तांकां तांकां तें बारीक मोगाचें. जेजूच्या नांवान हर एकली आमी दिमी मोडटा, सर्गी या संवसारी या पाताळी. जेजूचें नांवान देंवसार समेत भियेले. जेजूचें नांवान देंवसारांक धांवडयलें. कुरड्यांक, मोन्यांक, तोंट्यांक, सकडांक तांणी बरी भलायकी दिली. सांपावल म्हणटा जेजूची सुवार्ता परगट करता आसतना ताणें देंवसारांक धांवडोवंक समेत साध्य जालें. आपोस्तलांनी जेजूचें नांव काडून देंवसारांक धांवडयलें. जेजूच्या नांवांत सकत आसा म्हणल्याक दुसरें कसलेच आमकां सांगाचें म्हणून गरज ना. तर जेजूचें नांव आमी आमच्या वंटाचेर काडून आमी सदांच आमच्या जिवितांत ताचे प्रमाणे चलोवंक केदळा मुखार सरता. तेदळा आमच्या जिवितांत कसलेय कश्ट येवं दी, संकश्ट येवं दी, खंयच्याय देंवसारान आमकां वेडो घालूं दी, खंयच्याय परिस्थितीन आमी वळख जावं दी, तें नांव आमकां सुटयता, तें नांव आमकां सुटका दिता, तें नांव आमकां आमचें जैताच्या वाटेर चलोवंक आदार आनी करपा दिता. तर ताजेंच नांव आमी घेवया. वांजेलांत आमी पळयलें कितल्या अपुरबायेन आमी ताच्या नांवाक मान करता. ते दळा ताचें नांव आमकां जैत दिता म्हणून जुवांवन जेजूक वळखलो, कित्याक ताचें नांव तो वळखलो, ताजी कर्तवां ताजी वळखली आनी पवित्र आत्म्यान ताचे वयर वेडो घाल्ल्या वेळार तो तोच म्हणून ताणें सत मानलें. आमच्या जिवितांत कस संकश्ट आयिल्ल्या वेळार तो आमचे संगी आसा, आमी ताका पळोवंक जाय. तो पवित्र आत्मा आमचेर तो धाडटा, ताका आमी वळखूंक जाय आनी आमची वाट चलोवंक तो आमकां सकत दितलो म्हणलो बरो स्वताचें थंय दवरया. गीत नंबर C45 C45. देव किते सोमिया तुका हे भेटोणे वेळा ना कितेंच मुझे म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका,
म्हाकाच भेटयता तुका पुंडो जिविताचो दिला उदाकांचं वायन भेटत तीन म्हाका पोसता वाइन तो दाकांचो ससनी पिवन करता कष्टा वावराचो तुवें मुजेर वतला तुकाच भेटोन दिवच्या म्हाकाच तुवें रचला म्हाका तुवें रचला. म्हजे भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमकां काळजांनी उपजायताय. देखून ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विश्वासपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें योजन पूर्ण केलें आनी ससनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें ते वरवीं तीर धरून आतां आमी आशेतांव तें बसयिल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गेच्या सर दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित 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 दळबरांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नवे येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक दारूनी देनी पवित्र कर्म आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वंडो घेतलो तुका निर्वासन मोडलो तो आपल्या असिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेचपणी जवान जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so good परगटुया सोम्या जेजू आमी हो भोंडो खाता आनी हे काल सिंतले पियेता तितले पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमो समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिव्या आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवश्या नत्रेकतेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेतां राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. माया मोगासून एक वर्स गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सवय आसूं. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी निर्गळ सेवतले आमकां समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. जोयो जोयो जेजू बाळा मोरये पासले तुया वेळा. जोयो जोयो इमान वेला देव तुझे तै मोनी साला. नामान बाळक्राया वरती तुझी दया दिलाय आमकां मोग आनी दया. गायता जोयो जोयो राया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या परजेक तरातराचो आदार दिवन तूं तिका सांबाळताय आनी चलयताय. तुज्या कणवळेन आतांच आनी फुडल्या वायटांक आमकां वळख मेळोवन दी. आनी हे परी सर्व जिविताच्या देण्यांचो गरजेचो आदार घेवन अदीक व्हडा विश्वासान ससनाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वसाचें कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाण गीत नंबर H10. बेतलेहमा शेरा गोरवांच्या गोट्या जल्माला आमचो सोडवंदा. मोरयेचे द्वारी आयलो संवसारी राया सोराय करया नमस्कार. मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी
आशीर्वादी आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.